मांडवी न्हंयेत वाढपी कसिनो विरोधात आता थळावे नागरिक एकवटल्या। पणजेच्या कांय नागरिकांनी कसिनोच्या विशयाचेर कडक पावल उखलपाचो निर्णय घेतला। हो पंगड आता कसिनो आड सयांचो मोहीम सुरू करपाच्या विचारांत आसा। तशेंच गरज पडल्यार कोर्टाची दारां ठोठावपाचो वा रस्त्यार येवन निदर्शनां करपाची शिटकावणी तांणी दिल्या। दरम्यान प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवाचोय नव्या कसिनोक विरोध। एनजीटीन डायरेक्ट केल्ले प्रमाण मांडवी न्हंयेची रिव्हर कॅरिंग कॅपॅसिटी तपासपाचें काम अजून पुराय जाल्लें ना। अशें आसतना नव्या कसिनोक परवानगी कशी दिली असो प्रश्न तांणी उक्तायला। नदर घालया पुराय बातमेचेर। Citizens of Panjim, supported by the rest of Goa, demand that 1. The Government of India immediately stop the entry of the 112-meter long, 30-meter high Delton casino vessel in the Mandavi River or anywhere in Goa. The Government of Goa stop dredging the river. It's going on at the moment, and carrying out other works in the river to accommodate such mega casino vessels, as they are destroying the fragile marine ecosystem and the traditional livelihoods of our fisher folk. They are really suffering, and we are also suffering because our fish is bad. The government of Goa stop promoting our state as a destination for gambling and our heritage capital city as a sin city, and implement a time-bound plan to remove casinos from the river Mandavi and from Goa. The government of Goa provide a rehabilitation package for Goans employed on the casinos, as well as implement alternate revenue models for local businesses currently catering to casino tourists by promoting Goa as family tourism destination. Thank you. Please sign these letters because we need to take this resolution to the Chief Minister of Goa. What about the street fight? Oh yeah, we have to continue. I said our fight goes on and on. I think it's very important that we fight. We may win, we may lose, but I think we are not going to lose. But if we don't fight, then we have lost. So let us all fight together. हे प्रकरण जे आसा रिपोर्ट हाडपाचे हे 2017तल्यान स्टार्ट जाल्लेले गोंय राज्यांत जे रॉयल फ्लोटेल आसा ताचो रिपोर्ट ती रिप्लेसमेंट करपाक 2017तल्यान प्रकरण स्टार्ट जाले आनी त्या वेळाचेर डेल्टा प्लेजर क्रूज एंड कंपनी जी आसा प्रायवेट लिमिटेड हेंच्यांनी 98 रजिस्टर जाल्ले अमेरिकन एक वेसल थंयसर घेतलेले आनी ते हाडपाचो प्रयत्न हांगासर जाल्लो रॉयल फ्लोटेलाक रिप्लेस करपाक। मागीर कोविड येयले 2019 आनी त्याच्या उपरांत त्या वेळाचे मिनिस्टर आसले तेंच्यांनी ते परमिशन रिजेक्ट केले ओल्ड वेसल म्हणून। तेका लागून मागीर कोविडा उपरांत 2022तल्यान तेंच्यांनी प्लेन जो 2019तल्यान प्लेन चेंज केलो आनी 2020 जे पयले तेंचे लेटर जे आसा हे गव्हर्मेंटाक गेले। आता हे लेटर जे आसा डेल्टा प्लेजर क्रूज एंड कंपनी प्रायवेट लिमिटेड ह्या लेटरान फक्त 2 लायनीचेर सरकाराक सारको आकर्षित केला। म्हणजे कितें म्हटलां पयल्या लायनीन की स्कील इंडिया जो नरेंद्र मोदीचो नारो हा देशान त्या स्कील इंडियाच्या प्रमाणे आमी सारखे उत्साहीत जाले, आमकां प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी वोकल फॉर लोकल ह्या घोशणेचेर आमी स्वताहून हे आता न्यू वेसल बांदता आनी ते हांगासर उडपी अंगरकट्टा वॉटरवे शिपयार्ड एंड पीव्हीटी लिमिटेड अंगरकट्टा उडपी हांगासर ते बांदप चालू केले 2023तल्यान। ते वेसल जे आसा हे आता तुम्ही हांगासर म्हणटा की आमी रेजोल्युशन घेवया मिनिस्टराक मेळया हे मेळया, ताचो कांय फायदो ना। ऑलरेडी ताका सगळे परमिशन दिल्ले आसा। वेसल जे आसा त्या वेसलाक नाव दिल्ल्या डेल्टिन रॉयली ओ नंबर PNG 1008 नंबराचेर रजिस्ट्रेशन सुद्धा सगळे जाल्ले आसा। सगळे सर्वे रिपोर्ट जावपाक जाय ते सगळे ऑलरेडी जाल्ले आसा। हितून आनी रेजोल्युशन घेवन तर कांयच फायदो ना। हेका निमाणो आता कॉन्क्रीट विरोध करपाची तयारी जावपाक जाय। आता हांव ते कित्याक सांगता की हांगासर लिगल ग्राउंड्स खंयचे आमी घेतलेले ही सद्याक अवेअरनेस मिटींग
आयज आमी हांगासर येवन आमकां खूब कितें कळ्ळें की कॅसिनो गोंयांत पावले कशे, सद्याक तेंचे कशें कितें चल्लां ते आनी तेंचो फुडार कितें तो आतां ठरोवपाक लागून आमी हांगासर येयला. सो अवेरनेस तुमकां मेळ्ळली आसा. फुडें कशें कितें वचपाचें तितूंतल्यान सगळ्यांक तुमचो हातभार लागतलो. पूण आमी पयलीं समजोन घेवया की फुडें कशें कितें चल्लां आनी सद्याक तेंची कशी परिस्थिती आहा. सुरवातीक एक बोट म्हणून भितर येयली. तेज्या पयलीं जमनीचेर हॉटेलांनी 5 स्टार हॉटेलांनी बीन कॅसिनो चलताले. पूण सगळ्यात पयली प्रश्न हे जुगाराचे अड्डे, कॅसिनोज म्हटले जुगाराचे अड्डे न्हू, जुगार खेळप आनी ते बीन एज अ प्रोफेशन वेवसाय कसो जुगार खेळप. आमी पयलीं अशे सणा परबेक बीन केन्ना जात्र्यांक बित्र्यांक आसताले आमचे ना न्हू, कोटार बिटार म्हणून आमच्या जात्रांक काल्यांक बीन आसतात ते. पूण ते काले जात्रे वर्सभर चलना आनी थंयसरूच येवन पुलीस आडयताले. आयच्या दिसाक सुद्धा मोडको घेवप, फाटल्या दिसांनी आनी ते हावजी खेळटाले म्हणून तांकां धरून आयले खंय. तेन्ना म्हाका एक असो प्रश्न पडलो की हीच हावजी जर कॅसिनोन खेळ्ळी आलेली गल हे आमचे जे मोडको घेतात ते कॅसिनोन बसोन घेतले जाल्यार लिगल तर. म्हटले श्रीमंतांक तांकां जुगार खेळटले जाल्यार कायदो वेगळो आनी गरिबांक तोच जर स्मॉल म्हटल्यार धाकट्या प्रमाणात जर जुगार खेळटले जाल्यार इल्लीगल. जे कॅप्टनान सांगला तेजेर आमकां विश्वास ना. तुम्ही रिप्लेस करता ते रिप्लेस करता तुम्ही सगळे व्हाईट पेपराचेर पब्लिश कित्याक करनात, लोकांसमोर कित्याक दवरनात. माझे पणजेच्या आमदारा कडेन मागणें आसा की ताणें म्हटलेलें 100 दिसान निवडून येतकीर आपूण कॅसिनो काडटलो. ते 100 दीस केन्नाच्यान तें म्हाका खबर ना. तेजो भुरगो जो आसा तो मेयर आसा, ताणेंय बीन लक्ष घालचें हितून आनी ताणें सांगचें पणजेकारांक खास करून की कॅसिनो केन्ना बंद जातले आनी 100 दीस केन्ना पूर्ण जातले. पयली गजाल म्हटल्यार हे सगळ्या गोंयकारांकूय खबर आसा की मांडवी नदयेन कॅसिनो हे आसूंकूच शकना. हे दर्यान आसपा जाय. कॅसिनो जर आसा जाल्यार दर्यान आसूंक जाय, नदयेन आसूंक शकना. सो नदयेन कॅसिनो चलोवप हेच इल्लीगल आसा. ताका लागून तेंच्यांनी परमनंट परमिशनी दिल्ली ना, ते परमिशनां रिन्यू करत आसा आनी जशें गव्हर्मेंटाचो हप्तो येता तसो रिन्यू करता अशें म्हणटा. कारण जवळ जवळ 365 कोटी हे बुडयल्या कॅसिनोन सरकाराचे. हे आतां सरकाराचे बुडयल्या, कोणाच्या बोल्सान गेल्या हेचोय बीन इन्क्वायरी जावंक जाय अशी मागणी करता. कारण आज लोकां कडल्यान खंयच्या ना खंयच्या माध्यमांतल्यान सरकार हे पयशे वसूल करतात, पण कॅसिनो कडल्यान पयशे वसूल करपाक हे सरकार फाटीं कित्याक उरता हो सरकाराक एक प्रश्न हे प्रत्येक नागरिकान विचारूंक जाय. आमचे डेली बोल्सां कापली वता, पूण कॅसिनोची आनी कोणाची बोल्सां भरली वता ह्या सरकाराकूय जाप विचारूंक जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. ऑलरेडी 6 कॅसिनो आसा, हो 7वो कॅसिनो येता. आमचें म्हणणें 7वो कॅसिनो. ऑलरेडी सदांच बोवाळ येता की मांडवी पॉल्युटेड जाल्या. आतां 7वो कॅसिनो जो येता पळय तो हेंच्या पेक्षा 4-5 पटी मोठो आसा. म्हणजे हेचो परिणाम कितें जाता? परिणाम खूब वायट जावपाचो आसा. आमकां नुस्तें म्हणटात ते मांडवीचें खावपाक मेळपाना. हांगा पणजेच्या वाठाराचेर सगळ्यांक खबर आसा त्या वटेन मॅनग्रुव्ज आसल्या कारणान बऱ्या पद्दतीचे खुबे मेळटाले पणजेन, शिणाणे मेळटाले, हे सगळे बंद जाल्ले आसा. सो एकूण मांडवी नदी जी आसा ती मांडवी नदी जेका आमी म्हादय माय म्हणटात, प्रमोद सावंत सरकार तेका आवय परस व्हड म्हणटात, तेजी इतले दुशीत जाल्ले आसा आनी हेज्या फुडें दुशीत जातली. कारण डिस्चार्ज जो आसा कॅसिनोतलो तो डिस्चार्ज 100% हे मांडवीनूच करतात आनी एनआयएन हेचो रिपोर्ट करचो. ह्या डिपार्टमेंटान, कॅप्टन ऑफ बोट डिपार्टमेंटान हेचो रिपोर्ट तयार करचो की वेदर कितली पॉल्युटेड ही मांडवी नदी आसा हे लोकांसमोर दवरचें, हेजें आमचें मागणें आसा. तुम्ही पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान हे करून ते वॉटर कितले पॉल्युटेड जाला ते चॅक केला? नाही, तेच आमी एक्चुअली तेच आमी मागला. आमी हातून अशें म्हणलां की इवन ते रॅम्प्स जे घाल्या ताका परमिशन आसा काय कितें हाचोय हे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान आमकां सांगचें. बार्ज ज्यो आसता म्हणजे आज जी वेसल जी आसा ती वेसल ताका आमी जेन्ना आमची गाडी हे करपाक वता, पासिंगेक वता
तशें हे वेसल्स जी आसा ती कोण पास करता, कोण चॅक करता, ताका पासिंग कोण दिता, काय ते आपले आपुणूच ठरयता की बाबा ही वेसल म्हाका आतां ती व्हरूंक जाय आनी सारकी करून कॅप्टन ऑफ पोर्ट ताची जबाबदारी घेता काय कितें. सो ह्यो सगळ्यो मागण्यो ज्यो आसात त्यो आमी ऑलरेडी आज कॅप्टन ऑफ पोर्टान वचून आमी तांकां दिल्ले आसा. कॅप्टन ऑफ पोर्ट जो हे आसा तो नाशिल्लो, कॅप्टन वॉज नॉट देर. आमी विचारले, इन्क्वायरी केली डेप्युटी आसा काय म्हणून, जाल्यार डेप्युटी हांगा ना, ताका खंय तरी विट्टोणाक खंय तरी घाला. म्हणजे ऑफिस खंय, म्हणजे कॅप्टन ऑफ पोर्ट जर तो ना जाल्यार डेप्युटी थंय अवेलेबल ना, अशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा. फाटल्या दिसांनी पेपराचेर आमी पळयल्लें की सादारणशे 340 का 350 कोटी जे आसा हे कसिनोन चुनो लायलो सरकाराक. म्हणजे रेव्हेन्यू जो आसा सरकाराचो तो बुडयलो. सरकारान, ह्या प्रमोद सावंत सरकारान ताचेर कितें केलें, त्या संदर्भात ताणें कितें पावलां उखल्ल्यात ते रिकवर करपाक. कारण आज जर एक इन्स्टॉलमेंट जर आमी बँकेचो चुकता जाल्यार आमकां नोटिसो येता, सिबील स्कोर म्हणून आसता. दुसरो चुकलो जाल्यार तूं NPA वचपाची जी हें जाता, यू कॅन बी एडेड टू NPA म्हणून. तिसरो चुकलो जाल्यार तूं NPA पावता. आतां हे चुनो लायले म्हणटात, अशें डडडडीत जर न्यूज आयल्या चुनो लायला म्हणून, जाल्यार हे प्रमोद सावंतान केलें कितें, रिकवरी करपा खातीर कितें केलां, काय जे चुनो लायला म्हणटा हो कोणाच्या बोल्सांनी गेला काय म्हणून हे सरकार ओगी आसा, म्हणून प्रमोद सावंत ओगी आसा. हाचो उलगडो करचो. हे सरकार प्रत्येक फावट म्हणटा की आमी अंत्योदय तत्वाचो विचार करता, पण कसिनो कडेन पळयता आसतना अंत्योदय तत्व तुमकां लक्षात येना. जी खरीच गरिबीन आसात तांच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करिनात. रेव्हेन्यू म्हणटा हांव, कसिनोचो पयसो घेवन न्ही, जे हक्काचे रेव्हेन्यू आसा सरकाराचे ते घेवन. पण म्हाका जाल्यार अशें दिसता की हे सरकार उदयास आयिल्ले जे आसा तांचेच फक्त कल्याण करप. सेंट्रलाक आमी तेच पळयता, अदानी अंबानी हांचेच जे आसा ही आरत ओवाळटा ते, आनी गोंयचे सरकार जे आसा हे कसिनोवाल्यांची फक्त आरत ओळखपाक हांगा उबे राविल्ले आसा. एका बाजूक म्हणटात की म्हाका दिसता फाल्यांच्यान 19 तारीख ते 24 तारीख पर्यंत स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावपाचें आसा, आरती करपाची आसा. म्हादईचे जे माउथ ऑफ म्हादई म्हणटा ते आमचे मॅरियट हॉटेल जे आसा, वेर सी मीट्स रिवर, ताका आमी माउथ ऑफ म्हादई म्हणटा. एक्चुअली हांगा जावंक जाय